राज्यात पावसान नेटान हजेरी लायिल्ल्यान चडशे वाठार उदकापोंदाक गेल्यात। कांय वाठारांनी तर कितलेशेच दीस जाले गांवांत उदकाचो नेट चड आशिल्ल्यान मार्ग उदकापोंदाक गेल्यात। भुरग्यांक शाळेत लेगीत वचपाक मेळना। लोक पावसाक लागून घरांनी लॉकडावन जावन उरल्यात। पळयात गोंयभरच्या आमच्या पत्रकारांनी दाखयल्ले पावसाचे तांडव। आज आमच्या फाटल्यान तूं पळयात, जो राती पावसाचेर हुंवार आयलो, ह्या हुंवाराक आमच्या फाटल्यान जी घरां आसात, ह्या घरांनी उदक गेले कडेन आसा। ह्याच घरान ते सायडीच्यान गेल्यार त्याही घरांनी उदक भरले कडेन आसा। हांगा जो राती पावस झडलो, वो इतलो पावस झडलो आनी आमी कालच सांगलेलें, जेन्ना डॅम फूल जाता आनी हो जर पावस झडत उरलो आनी असोच उरलो जाल्यार डॅमाचें उदक जेन्ना सोडटा तेन्ना हें उदक न्हंयक येता आनी ह्या न्हंयक साकून हे हांगा येतात। जे कुंकळचे 12 बांद म्हणटा आमी, ह्या 12 बांद हे बांदले कडेन आसात आनी ह्या बांदाचेर बंदार बांदले कडेन आसा। लोक म्हणटात की हे बंदारा आसा, ह्या बंदाराक पावसाचे येत ते सगळे लांकडां लागतात आनीक तो पॅक जाता आनी उदक तेजे वयल्यान वचोन हे गांवांनी येता म्हणून। आनीक तिसरी म्हणल्यार जी न्हंय आसा, ह्यो न्हंय निवळ करपाक जाय असल्यो लोक केले ना आनीक हेजे खातीर हो एक जाले कडेन आसा। आज ह्या लोकांक खंय तरी शिफ्ट करपाक पडटलें। त्याक हे जे धांदोरा जो गांव आसा, ह्या गांवांत आतां उदक भरले कडेन आसा। हे आतां न्हय, हे पयलीं साकून हांगा भरता, हे चालूच आसा। पूण हांगा खंय तरी उपाय काडपाक जाय। भरता अशें म्हूण रावपाक जायना। आज कुंकळ्ळे कंप्लीट पूर येयले कडेन आसा। सगळी जे बंदारे आसात हे पॅक जाल्ले कारणान उदक जे ल्हान ल्हान ब्रिज आसात, ह्या फूट ब्रिज आसा, हेजे वयल्यान उदक वचपाक लागले कडेन आसा। पावस जर ह्यो असो झडत रावलो जाल्यार हो असोच पावस पडला। राती पावस चड पडलो, खूप पडला। वयर पावस पडला आणि ही सगळी न्हंय बीन सगळी भरला। न्हंयक झाडां आहात ती निवळ केली नात। ते झाडां लागून उदक असं सगळे शेतांनी भाटांनी लोकांनी वयतात। हांगा तरी तितली चडना, पूण ते पायरोबानार लोकांक येवपाक वचपाक भरपूर त्रास आसा। नांगल्यार पायरोबानार, उस्तिणी आरकार सगळे उदक भरून लोकांक गाडी वचपाचे सगळी धांदळ जाला। आनी हांगा आतां पुला तेकोत येयला उदक, कितें पुला तेकोत येयला आनी आतां आमकां वचोंक मेळपाना, चड उदक तळ्ळे जाल्यार हेवटेन पलतड मेळपाक मेळना आमकां। म्हणजे ह्या पुला वयल्यान उदक वयता? हय, पुला वयल्यान उदक वयता। म्हणटकीर हे मातशी झाडां बी निवळ केल्यार बऱ्या पडटा न्हू? हय हय, हांव तेच मागता की धडेची झाडां बिडां आहा ती पडल्यार ती बीन मारपाची, म्युन्सिपालिटीनी कितें करपाचें। हांव आतां आसा तो तुया पठाराचेर आसा। फाटल्या 4 दिसांक हे जे म्हाज्या फाटल्यान तुमकां दिसता ते आमी हायलायट केल्लेले, पण अजून पर्यंत पेडणे PWD म्हाका दिसता न्हिजोनच आसा, अजून जागे जावंक ना। कारण हे उदक सगळे रस्त्या वयल्यान वयता, पण ही खळी सारकी करपाक तांकां टायमूच ना कशें दिसता। आनी हांगासर इतलो प्रॉब्लम जाता की 4 व्हिलर जेन्ना वयता तेन्ना दुसऱ्या सायडीच्यान 2 व्हिलर कसो वचपाचो तो कळना। आतां हे पळया, फाटल्यान म्हाज्या पळयत रावा तुमी कितें आहा ते सगळे रस्ते वयल्यान। हो आतां मेन रोड, पेडणे मोरजी म्हणटा तो हो मेन रोड। हांगासर सगळ्या 2 व्हिलरांक इतलो त्रास जाता, तसोच 4 व्हिलरांक सुद्दां इतलो त्रास जाता की डिपार्टमेंट सुस्त 4 दीस म्हाका दिसता फाटले 8 दीस न्हिजोनच आहा। कारण अजून तेंच्यांनी म्हाका दिसता वयर येवनूय पळोवंक ना। हांगासरल्यान म्हाका दिसता ते येयनाय बी दिसता, कारण भायरच सरोंक ना दिसता ते ऑफिसांतल्यान। तेका लागून ही परिस्थिती जाल्लेली आसा। सुकेकुळान ते मोपा विमानतळ रस्तो आनी तुवें पेडणे रस्त्यार फाटले 4 दीस जाले हुंवारावेरी परिस्थिती जाल्या। भुरग्यांक शाळेत कॉलेजीत लेगीत वचपाक मेळना। लोक कामाचे घरात बसल्यात। दर वर्सा हे अशेंच चलता अशें थळावे म्हणटात। जालें आतां मरे 5 वर्सां जालीं। 5 वर्सां जालीं। हो पूल मातसो वाडोवंक मेळना, काय प्रस्ताव बी दिला काय सरकार कडेन? दिला हय, पूण जायना प्रोसेस। मागीर हे तेवट्यातले लोक कशे वयतात काय? हाल ते लोकांचे ते सायडीन खूब हाल न्हू। पूण मागीर हे येना, डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार बी पळोवन येना आनी मागीर तेंचो संपर्क तेंचेर कितें अडचण येयल्या जाल्यार कशे तांकां पावतात लोक? काय करतले, खूब हाल जाता। पावस लागत जाल्यार खूब हाल जाता। आनी तुमी वचोंक मेळना, तुमकां तेवटेन पलतडी ती तेवट्यातली भुरगीं आतां स्कुलान कशी वयतात? प्रॉब्लेम जाता, ती रावली आतां एका स्कुलान। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राव, संदीप कामोलकर, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी।